नमस्कार. गोंयांत टायगर रिजर्व जावपा खातीर फाटले 15 वर्सां प्रयत्न चालू आसा. खास करून नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी ही जी एजन्सी आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाची, ती कन्सिस्टंटली फाटल्या कितलींशींच वर्सां जालीं कंटिन्युअसली स्टेट गव्हर्मेंटाक बरीत आसा की गोंयांत टायगर रिजर्व करचो. ज्यो ऑलरेडी एक्झिस्टींग वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा त्योच घेवन टायगर रिजर्व डिक्लेअर करचो. कारण कर्नाटका जी बॉर्डरींग एरिया आसा त्या हातून ऑलरेडी काली टायगर रिजर्व डिक्लेअर केल्लो आसा. आनी जर गोंयान जर डिक्लेअर केलो आनी महाराष्ट्राक फुडें भीमगड आनी बाकीचे सँच्युरी आसा, सो एक कंटिन्युअस कॉरिडोर कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्रा असो जातलो. आनी म्हणून टायगर प्रोटेक्ट करपा खातीर हाका एक मोठें हेल्प जातलें अशे तरेचो रिकमेंडेशन्स कंटिन्युअसली नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी गोंयांत करत आशिल्ली. आनी कंटिन्युअसली स्टेट गव्हर्मेंट परत परत हे रिजेक्ट करत आशिल्लें. तांणी टायगर रिजर्व गोंयांत जावचो न्हू म्हणून गोवा गव्हर्मेंटान जितले प्रयत्न करप शक्य आशिल्लें तितले प्रयत्न केले. आयजच न्ही, इवन काँग्रेसीच्या टायमाचेर, दिगंबर कामतेच्या गव्हर्मेंटा टायमाचेर सुद्दां हे प्रयत्न चालू आसा की गोंयांत टायगर रिजर्व जावपाक जायना. कारण सगळ्यांक खबर आसा, एक्चुली सांगतात प्रत्येक जाण की लोकांचे डिस्प्लेसमेंट जातलो अशें करून निमित्त दिवन एक्चुली हें चलता. पूण एक्चुली ताजे फाटल्यान कारण कितें हें सगळ्यांक खबर आसा. मायनींग, रियल इस्टेट आनी बाकीचे गोश्टींक हे म्हारग जातलें म्हणून टायगर रिजर्वाक ओपोजिशन जाता. आनी गोंय सरकारान इवन कोर्टान वचून म्हारग म्हारग एडवोकेट्स केले, मोस्ट एक्सपेन्सीव लॉयर्स हायर केले आनी हायकोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान ही केस फायट केली. आनी फायनली गोंय सरकार तोंड कशी पडिल्लें आसा. टायगर रिजर्व गोंयांत जावपा खातीर एक मेजर असो डेवलपमेंट जाला आनी वाट मेकळी जाल्ली आसा आमी अशें म्हणपाक शकता. कारण ही केस सद्याक सुप्रीम कोर्टान चालू आशिल्ली टायगर रिजर्वाच्या विरुद्ध, जे गोंय सरकार हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचे विरुद्ध सुप्रीम कोर्टान गेल्लें. ती केस सुप्रीम कोर्टान चालू आशिल्ली. सुप्रीम कोर्टान ह्या विशयाचेर अभ्यास करपा खातीर एक सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी अपॉयंट केल्ली. आनी हे सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी फाटले म्हयन्याक गोंयांत आयली. तेणी सगळे कडेन पाहणी केली. ते वेगवेगळ्या स्टेक होल्डरांक मेळ्ळे, पॉलिटिशनांक मेळ्ळे, गव्हर्मेंट ऑफिशलांक मेळ्ळे, एनवायरमेंटलिस्टांक मेळ्ळे, लोकल लोकांक मेळ्ळे. आनी सगळ्यांक ताचो अभ्यास करून तांच्यांनी सद्याक एक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्टाक त्या रिपोर्ट हो सबमीट करपा आसा डिसेंबराच्या 15 तारखेक. आनी हो रिपोर्ट आसा तो सरळ तांणी रिकमेंड केल्लें आसा की गोंयांत टायगर रिजर्व जावपाकच जाय अशे तरेचें रिकमेंडेशन ह्या सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन सुप्रीम कोर्टाक केल्लें आसा. सो ताजे खातीर आतां टायगर रिजर्व जावपाची मार्ग आतां मेकळो जाल्लो आसा. आतां तो कसो जाता आनी खंयची खंयची एरिया हातूंत भितर येता तें आतां पळोवपाक जाय. कारण एज पर द सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी जो रिपोर्टान दिला त्या रिपोर्टा प्रमाणे तांच्यांनी सद्याक फक्त नेत्रावळी आनी खोतीगांव ह्यो 2 वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा त्यो कोर झोन ऑफ टायगर रिजर्व म्हणून डिक्लेअर करच्यो अशें रिकमेंड केल्लें आसा. तशेंच जी महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी भगवान महावीर नॅशनल पार्क हे 2 ज्यो एरियाज आसा त्यो बफर झोन म्हणून डिक्लेअर करची अशें रिकमेंड केल्लें आसा. ऑलरेडी टायगर रिजर्व करचो आनी ह्या 2 फेजींनी करचो. आतां हें जें कितें सांगलां तें फर्स्ट फेजीन भितर करचें आनी सेकेंड फेजी भितर म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी ही म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी बीन ह्या टायगर रिजर्वा भितर घेवची. पूण ताजे पयलीं थंयचे लोक आसा, थळावे लोक आसा, तांकां विस्वासान घेवचें, तांकां कन्विन्स करचें की म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी खातीर तुमचें कांय नुकसाण जावचें ना, तुमचे बाकीचे जे तुमचे वेव्हार चलताले ते वेव्हार बंद जावचे ना, तुमचें लायवलीहूड बंद जावचें ना, तुमचे रावपाची ज्यो जागा आसात तांचेर कांय हावळ येवची ना आनी जमनी आसा त्यो ऑटोमॅटीक गव्हर्मेंटाचे जावचे ना. अशे तरेचें हें जें कितें मिसकन्सेप्शन लोकां भितर आसा आनी हें मिसकन्सेप्शन कांय राजकारण्यांनीच तांच्या भितर तकले भितर घातिल्लें आसा. सो तें मिसकन्सेप्शन दूर करचें आनी ताजे उपरांत ही वायल्ड लायफ सँच्युरी परत टायगर रिजर्वाचेर घालची अशें रेकमेंडेशन सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन केल्लें आसा. हाजो अर्थ म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी एक्चुली बफर झोन म्हणून जर डिक्लेअर केलें जाल्यार खंयच्याच परिस्थितीन थंय डिस्प्लेसमेंट जायना, लोकांक थंयच्यान काडपाची गरज पडपाना आनी तांचे लायवलीहूडाकच कांय अफेक्ट जावपाचें ना. अशे तरेची परिस्थिती आसतनाय तांचे भितर कोणे तरी हो गैरसमज घेतिल्लो आसा की तुमकां भायर सरचें पडटलें, शेकड्यांनी लोकांक डिस्प्लेस जातले. ह्यो सगळ्यो गोश्टी
जाल्या म्हणून ताका खूब विरोध जालो आनी ताजे खातीरच ही सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन हें रेकमेंडेशन केलां की तांकां पयलीं कन्विन्स करून तांकां विश्वासान घेवन आनी ताजे उपरांत हे सेकंड फेजींग भितर म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी टायगर रिजर्व म्हणून डिक्लेअर करची. सो हो एक मोठो विजय म्हणपाक शकता गोंयच्या पर्यावरणवाद्यां खातीर आनी गोंयच्या ओवरऑल जे सिवील सोसायटी आनी जे गोंयची हित पळयतात तांचे खातीर. आनी हाजे क्रेडीट आमकां गोवा फावंडेशनचे क्लॉड आल्वारीस आनी नॉर्मा आल्वारीस हांकां दिवचें पडटलें, कारण कन्सिस्टंटली ती हो विशय घेवन रावली आनी कन्सिस्टंटली ती हो विशय घेवन फायट केलें. तांच्यांनी कोर्टान गेली आनी सामकी पॉयंट टू पॉयंट तांच्यांनी आर्ग्युमेंट दिले आनी कन्विन्स केलें कोर्टाक आनी इवन सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीक की टायगर रिजर्व कितले गरजेचें गोंया खातीर आनी फक्त गोंया खातीर न्ही तर अख्खे देशा खातीर. कारण टायगर वाचप हें गोंयच्या हिताचें, गोंयच्या भारताच्या हिताचें आनी जगाच्या हिताचें. कारण आयच्या क्लायमेट चेंजा जमान्या भितर ऑलरेडी आमी सगळ्या कडेन परिणाम भोगपाक लागल्या आनी सगळे कडेन आमकां परिणाम दिसपाक लागल्या आनी ताजे खातीर फॉरेस्ट वाचोवप सामकें गरजेचें. आनी फॉरेस्ट जर वाचोवपाक जाय जाल्यार टायगर वाचोवप इम्पॉर्टंट आनी म्हणूनच ही नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी स्थापन केल्ली आसा. आनी ज्यो भारतभर तांच्यांनी अश्यो डजनांनी प्रत्येक राज्यांनी कितल्योश्योच टायगर रिजर्व्स म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा आनी ती वेवस्थीत चलता आनी टायगरांचें पॉप्युलेशनूय खूब वाडिल्लें आसा. मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे ह्या सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी भितर तांच्यांनी सांगलां की हे टायगर रिजर्व तांच्यांनी जे रेकमेंडेशन केल्लें आसा तें रेकमेंडेशन विदीन 3 months म्हणजे विदीन 3 months गोंय सरकारान टायगर रिजर्व डिक्लेअर करचो अशे तरेचें रिकमेंडेशन ह्या सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीच्या रिपोर्टा भितर आसा. आतां जेन्ना टायगर रिजर्व म्हणून डिक्लेअर जातलो तेन्ना गोवा गव्हर्मेंटाक वेगवेगळे तरेच्यो स्टेप्स घेवचे पडटले. तातूंतले मोस्ट इम्पॉर्टंट स्टेप म्हणजे तांकां डिटेल टायगर कन्जर्वेशन प्लॅन तयार करचो पडटलो. ताजे उपरांत हॅबिटाट कनेक्टिविटी वीथ काली टायगर रिजर्व म्हणजे हे जी वायल्ड लायफ सँच्युरीज टायगर रिजर्व डिक्लेअर करपा खातीर रेकमेंड केलां. तातूंत भितर कोर एरिया आसा ती म्हणजे खोतीगांव आनी नेतुर्ली वायल्ड लायफ सँच्युरी जी कर्नाटकाच्या काळी टायगर रिजर्वाची कोर एरिया आसा ताजे बरोबर मॅच जाता म्हणजे ती करस्पॉन्डिंग आसा. तशेंच महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी महावीर नॅशनल पार्क ही दोनी कर्नाटकांतल्या टायगर रिजर्वाच्या बफर झोन जो आसा ताजे बरोबर मॅच जाता. सो अशेंच तरेन तांच्यांनी ही वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी टायगर रिजर्व्स रेकमेंड केल्ले आसा. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे ही टायगर रिजर्व जर आयलो जाल्यार मोस्ट इम्पॉर्टंट जी गोश्ट घडटली ती म्हणजे मायनींग एक्टिविटी तांकां कायमची बंद करची पडटली. व तेचे डिस्ट्रक्टीव एक्टिविटीज आसा त्यो टायगर रिजर्वान चलपाक शकना आनी ताज्याच खातीर इतले वर्सां गोवा गव्हर्मेंट ह्या टायगर रिजर्वाक ओपोज करतालीं. हातूंत सगळ्यांक खबर आसा टायगरां खावपा खातीर प्रेज म्हळ्यार तांकां जी सावदां जाय ती ताची पॉप्युलेशन वाडोवचें पडटलें. तशेंच एंटी पोचिंग कॅम्पेन सुरू करच्यो पडटल्यो. कारण हाजे पयलीं आमी पळयलां गोंय सरकार कंटिन्युअसली आनी आतां सुद्दां म्हणटा की टायगर गोंयान ना, गोंयान वाग ना. येदो व्हडलो वाघेरी दोंगर आसा आनी ताचें नांव वाघेरी म्हणून दिल्लें आसा. हाजो अर्थ थंय वाघाचो थंय वास्तव आनी त्या एरिये भितर आशिल्लो. तरी आसतना गोंय सरकार अजून पर्यंत म्हणत आसा की गोंयान वाग ना, गोंयान जो वाग येता तो खंय ट्युरिस्ट जो भोंवपाक येता तो हांगचो स्थायीक न्ही. अशे तरेचे आर्ग्युमेंट्स वेगवेगळे एक्चुली फ्रिविलस अशे आर्ग्युमेंट्स गोंय सरकार आयज पर्यंत दित आशिल्लें. इवन 2018 ह्या वर्सा एक व्हडली टायग्रेस आनी 3 टायगरांचे पेटे हांकां विश घालून मारलें 70 भितर. आनी तरी आसतना आमी म्हणटात की गोंयान टायगर ना. सो अशे तरेच्यो कॉन्ट्रेडिक्टरी स्टेटमेंट्स गोंय सरकारा कडच्यान कंटिन्युअसली येत आशिल्ले. पूण डिस्पायट डॅट टायगर रिजर्व तयार करपाची रेकमेंडेशन फायनली सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन दिल्ली आसा. म्हणूनच एंटी पोचिंग मेजर्स घेवचे पडटले गोंय सरकाराक. तशेंच लाँग टर्म मॉनिटरींग सिस्टम आनी कॅमेरा ट्रॅप्स जेनेटीक सर्वीस अशे तरेचे वेगवेगळे एक्टिविटीज करच्यो पडटल्यो. टायगर रिजर्व गोंयांत कित्याक नाका आनी तो कसो गोंया खातीर वायट हें सांगपा खातीर गोंय सरकारान वेगवेगळे तरेचे आर्ग्युमेंट्स सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी कडेन मांडले. आनी तातूंतले सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जो आर्ग्युमेंट आशिल्लो तो म्हणल्यार ते म्हणटाले की टायगर रिजर्व डिक्लेअर करपा खातीर
800 ते 1000 स्क्वेअर किलोमिटरची जमीन जाय जी गोंयांत ना आनी गोंयची सगळी एकूण जर वायल्ड लायफ सँच्युरी जर आमी जर पळयल्यो तर तांचे एकूण एरिया आसा ती 745 स्क्वेअर किलोमिटर आनी ताजे खातीर गोंयांत टायगर रिजर्व फिजिबल ना असो तरेचो आर्ग्युमेंट तांचो एक आशिल्लो. दुसरो आर्ग्युमेंट आशिल्लो की गोंय एक सामकी ल्हान राज्य आसा आनी गोंयचे ऑलरेडी 20% जी एरिया आसा लँड जी आसा ती फॉरेस्टान व्यापिल्ली आसा. म्हणजे ती ऑलरेडी 20% जी लँड आसा ती प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेअर केल्ली आसा. पण ताजे खातीर बाकीच्या ह्युमन एक्टिविटी खातीर आनी एक्सपान्शना खातीर जमीन कमी पडटा आनी म्हणून आनीक अशे तरेचे टायगर रिजर्व्स गोंयांत येवची न्ही अशे तरेचो एक आर्ग्युमेंट गोवा सरकारान सेंट्रल एम्पायर कमिटी कडेन केल्लो. त्या शिवाय आनीक हें आशिल्लें की 1 लाख पॉप्युलेशन हे टायगर रिजर्वा खातीर अफेक्ट जातलें आनी तांकां रिहेबिलिट करपा खातीर म्हणजे तांकां दुसरे कडेन तांचें विस्थापन करपा खातीर तांचें स्थलांतरण करपा खातीर तशेंच तांकां दुसरो रोजगार तयार करून दिवपा खातीर गोंय सरकारा कडेन साधन ना आनी जागाय ना. ताजे खातीर हो टायगर रिजर्व गोंया खातीर घातक आसा असो तरेचो आर्ग्युमेंट गोंय सरकार कन्सिस्टंटली करत आशिल्लें. त्या शिवाय गोंयांत आयज पर्यंत फक्त 4च टायगर रिकॉर्ड जाल्ली आसा ऑफिशियली. आतां तातूंतलो एक गेला तातूंत आनीक 3च टायगर उरल्या असो तरेचो आर्ग्युमेंटूय गोवा गव्हर्मेंटान तांचे कडेन केलो. म्हणजेच गोंयांत तशें सायजेबल टायगरांचें पॉप्युलेशन ना आनी म्हणून टायगर रिजर्व करपाची हांगा गरज ना. गोवा स्टेट वायल्ड लायफ बोर्ड हो सगळी गोवा रिलेटेड जितली वायल्ड लायफ रिलेटेड जी डिसिजन आसता ती घेता आनी ताजो चेअरमॅन आसता चीफ मिनिस्टर. सो ह्या बोर्डान अशें डिसिजन घेतलां की गोंयांत टायगर रिजर्व नाका आनी तो आमकां फायदेशीर ना असो हेचें डिसिजन घेतलां म्हणून गोंयांत टायगर रिजर्व येवपाक शकना असो एक आर्ग्युमेंट आशिल्लो. आनी शेवटाक तांची एक मांडणी आशिल्लें की नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी आसा तिका रेकमेंड करपाक कसलोच अधिकार ना आनी तांणी जरी आमकां रेकमेंड केलें तरी गोवा गव्हर्मेंटाचें तें बायंडींग ना. आमकां जाय तें करपाक शकता आमी तांचें डिसिजन आमी मान्य करपाकच जाय अशें ना अशे तरेचोय आर्ग्युमेंट गोवा गव्हर्मेंटान तांचे कडेन सेंट्रल एम्पावर कमिटी कडेन मांडिल्लो टायगर रिजर्व कित्याक नाका हें सांगपा खातीर. गोवा गव्हर्मेंटाचो आर्ग्युमेंट्स कावंटर करपा खातीर गोवा फावंडेशनान आपल्याचे आर्ग्युमेंट घातिल्ले आनी ताणें पॉयंट बाय पॉयंट गोवा सरकाराचे सगळे मुद्दे खोडून काडपाचो प्रयत्न केलो. नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी जे सांगता तें तातूंत कसलोच अभ्यास करनासतना सांगलां अशें गोवा गव्हर्मेंटाचें जें म्हणणें आशिल्लें तें ताणें भायर उडयलें आनी ताणें म्हणलें की इट इज बेस्ड ऑन टॅक्निकल आनी इकॉलॉजिकल स्टडीज. त्या शिवाय तांणी डॉक्टर उल्हास कारंत हे कर्नाटकाचे एक मोठे नामनेचे इकॉलॉजिस्ट तांणी हवालो दिवन सांगलें की फक्त गोंयचेच एरियाज न्ही जाल्यार हो कंप्लीट 2.3 लाख 2.3 लाख स्क्वेअर किलोमिटरचो हो कंप्लीट टायगर बेल्ट आसा. तातूंत भितर सगळीं राज्यां येता महाराष्ट्र कर्नाटका गोवा केरला इवन तामिळनाडू. सो हो फक्त कंटिन्युअस एरिया आसा ही फक्त ल्हान एरिया हाजे पुरते आमी पळोवपाक शकना म्हणून गोंय ह्या हाजो पार्ट आसा अशे तरेचो तांच्यांनी आर्ग्युमेंट घातलो. गोवा गव्हर्मेंटाचो जो 1 लाख लोकांक ताजो झळ बसतली आनी 1 लाख लोक आनी अफेक्ट जातले अशे तरेचो आर्ग्युमेंट आशिल्लो तोय तांणी खोडून उडयलो. ताणें सांगलें की 1 लाख लोकांक हाजो अजिबात इफेक्ट जावपाचो ना जाल्यार फक्त 16 घरां म्हणजे हार्डली 100 लोकांक ह्या टायगर रिजर्वाचो डायरेक्ट इफेक्ट जाता. हे सगळे विचार करून त्या शिवाय बाकीचे जे लोकल लोक आसा सत्तरींतले तांणी तांचे कडेन गोवा सेंट्रल एम्पावर कमिटी कडेन रेकमेंड करून फायनली तांणी रिपोर्ट दिलो जो टायगर रिजर्वाच्या फेवरेबल आशिल्लो. हो जो टायगर रिजर्वाचो जो इशू आसा तो फक्त आयचो आनी कालचो न्ही फाटले 15 वर्सां चालू आसा. 2011 फर्स्ट टायम तेन्नाचे एनवायरमेंट मिनिस्टर जयराम रमेश हांणी गोवा गव्हर्मेंटाक पत्र बरोवन सांगिल्लें की हो टायगर रिजर्व म्हणून गोंयांत जितल्यो वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा त्यो डिक्लेअर करच्यो. ताजे उपरांत नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी हांणी कंटिन्युअसली गोवा गव्हर्मेंटाक लेटर बरयत आशिल्ले की टायगर रिजर्व करा म्हणून. पयलीं तांचें लेटर बरयलें 31 मार्च 2016 मागीर बरयलें 4 फेब्रुवारी 2020 मागीर बरयलें 29/9/2022. नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी गोवा गव्हर्मेंटाक
कंटिन्युअसली लेटर बरोवन रिकमेंड करता आशिल्ली आनी रिक्वेस्ट करता आशिल्ली की टायगर रिजर्व गोंयांत डिक्लेअर करचो, पूण गोवा गव्हर्मेंट ताका कसलेंच बदनाशिल्लें. फायनली हायकोर्टान ही केस केली. 24/7/2023 ह्या दिसा हायकोर्टान एक मेजर डिसिजन दिलें टायगर रिजर्वाच्या पक्षान, आनी तें म्हणजे तांणी सांगलें गोवा गव्हर्मेंटाक डायरेक्ट केलें की विदीन 3 months 3 म्हयने भितर टायगर रिजर्व गोंयांत इस्टॅब्लीश करची. आनी ताजे उपरांत 3 म्हयने जाले, 6 म्हयने जाले, हाजे कांयच कसलेच तरेची हालचाल गोवा गव्हर्मेंटान करूं ना. वयल्यान तांणी स्ट्रेट अवे ही जी हायकोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली ती सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केली. आनी टायगर रिजर्व गोंयांत कित्याक वायट हें ताणें सांगपाचो सुप्रीम कोर्टाक प्रयत्न केलो. सुप्रीम कोर्टान जेन्ना तांचें म्हणणें आयकून घेतलें, गोवा फावंडेशन ह्या केसी भितर वन ऑफ द रिस्पोंडंट आशिल्लें, आनी गोवा तेन्ना सुप्रीम कोर्टान ही सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी अपॉयंट केली. आनी सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी येवन तांणी स्टडी करून हो रिपोर्ट दिल्लो आसा. आतां फायनल डिसिजन सुप्रीम कोर्ट घेवपा आसा डिसेंबर 15 तारखेक. सुप्रीम कोर्टाचें हियरींग आसा. ह्या हियरिंगा भितर आमकां कितें जाता तें आमकां पळोवचें पडटलें, आनी सगळ्यांची उत्सुकता लागून आसा की सुप्रीम कोर्ट हें रिकमेंडेशन एक्सेप्ट करतलें, हातूंत दुबाव ना. त्या शिवाय गोवा फावंडेशनान म्हणलां की आमी म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी जी सद्या CECन भायर दवरल्या तिकाय बीन ह्या टायगर रिजर्वाच्या भितर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमी सुप्रीम कोर्टाक रिक्वेस्ट करून ही वायल्ड लायफ सँच्युरी ह्या फर्स्ट फेजा भितरच टायगर रिजर्वा भितर हाडपा खातीर आमी सुप्रीम कोर्टाक रिक्वेस्ट करतले. सो आतां सगळें लक्ष लागून आसा सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरी कडेन.